8:26. सगळी आम्ही एकठांय जाऊया, सगळी आम्ही लागीं सरुया, दुनिया देवाक वगाडुया, आनंदाचो गाजोवया, दारुणातून कोडोप दुनिया, जिवितातून सरू आमकां भुरग्यांक तूं वाडाकून तुज्या राज्यान व्हरून पावय, दारुणातून कोडोप दुनिया, जिवितातून सरू दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडाकून तुज्या राज्यान व्हरून सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. माई मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन. आयज ह्या नोवेनाचे मीस आमी भेटयता आयझॅक आनी एथिल्विना फेर्नांडीस आपल्या लग्नाचो दीस मनयतात. तांचे देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया. तशेंच आयज पेरन रिचर्ड गुदिनो आपलो जल्माचो दीस मनयता. ताचेरूय देवान आशिर्वाद घालूंक ताच्या इंतेसावान हे मीस आमी भेटयता. हेर सगळी आमची जण एकल्याची खातीर मागणी घेवन आंद्रेच्या मजतीन देवा मुखार ओगीत रावन दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. देवान मोगान आनी काळजी घेवन रचलोले सृश्टीचो मोग करूंक सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयच्या नोवेनांक आमी विशय घेतला सृश्टीची आनी स्वयंबाची आवय भाशेन सांबाळ करुया. देव सुरवातेकूच आपणे रचलोले सृश्टी तिची काळजी घेवंक सांबाळ करूंक मनशा आदी कोत्ता आनी सुरवातेक मनीस मोगान तिची काळजी घेवंक सांबाळ करता. ह्या आधुनीक काळांत आमी नदर मारल्यार कितलो आपस्वार्थ, ग्रेसकायेची आशा, वडमान आनी पदवी जोडची आशा आमी पळयता. देवाची न्हय म्हूण देवान रचलोल्या मनशांची तांकां पर्वा वो भिरांत ना. ह्या नोवेनांत आमी एक एकलो निचेव करुया आनी आमचे सोबीत सुंदर गोंयची सृश्टी राखूंक आनी सांबाळूंक सगळ्यांक देवाचें बोल आनी कृपा आमकां मागुया. भाव भयणीनो, देवाक आर्गां आनी मोहिमा, कित्याक आमकां इतली सोबीत सुंदर सृश्टी गोंयकारांक देवान फावो केल्या. आनी आतांच सुरवातेच्या उतरान आमी आयकलां तशें आमी सांबाळणार आनी ते सांबाळूंक आनी ताचो आमी आनंद घेवंक आमकां जण एकल्याक नेमल्या. तरी आसतना जायते फावटी आमी फावो ते मनान ह्या आमचे सृश्टीची काळजी घेवंक ताचे आमी राखण करूंक चुकल्या. असले सगळे आमच्या चुकींचे देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. आमचो बोड अपराध हे बसत बागेवती सदांच सांकवार मरी सगळ्यांनी दुखांनी भोगता. आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत को, सोम्या
소미야가굿고 소미야가굿고. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं म्हय पासान फावो करताय तें आत्मीक ओखद अदीक आमकां लाभच्याक खतखतीत ओतरेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमचीं काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भर आनी उर्बेवंत कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवावान आनी एक देवदूत स्वर्गांतल्यान देंवून येता तो पळयलो. ताका व्हड अधिकार आसलो आनी ताच्या तेजान सगलो संवसार जिगजिगलो. ताणें व्हडल्यान बोबाट मारली. तें पडलें, मोटें बाबिलोन पडलें. तातूंत आतां देंवचार आनी मेलीं भुतां वस्ती करतात. सगळ्या जिन्सांची ओलशिककोणी आनी भिरांकूळ सुकणीं थंय जियेतात. उपरांत एका बोलीश देवदूतान दांत्याच्या पेडा सारकी एक फातर घेतली आनी अशें म्हणून सोमदिरान उडयली. मोटें बाबिलोन शार हे परी एकाच फारान नेटान शेवटोन पडटलें आनी तें केन्नाच आनीक नव्यान दिश्टी पडचें ना. विणू वाजयतेल्यांचो आनी वाजोयत्रांचो नाद, पिल्लूक आनी तुरतुरी वाजयतेल्यांचो आवाज आनी केन्नाच तुजे भितर आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर कसलेच तरेचे कलाकार आनी कदींच दिश्टी पडचे नात. तुजे भितर दांत्याचो आवाज आनी कदींच आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर दिवेचो उजवाड आनी कदींच लोकलोकचो ना. तुजे भितर ओकले न्हवऱ्याचो तालो आनी कदींच आयकूंक येवचो ना. कित्याक तुजे वेपारी संवसाराचे कुंवर आसले आनी तुज्या गाड्यांनी सगळ्या राष्ट्रांक पासयलीं. तेन्ना एक व्हड उरपोंजीची बोवाड स्वर्गांतल्यान हांवें आयकली. सर्वेस्पराक जोय. तारोन मोहिमा आनी पदवी आमच्या देवाक. ताचे निर्णय सात्वीक आनी न्यायीक. आपल्या पोजोटपणान संवसार मेळयल्या त्या नांवादीक कोलवंतान ताणें कास लायली आनी आपल्या चाकरांक जेवेशी मारल्यांत ताचो ताणें सोद घेतलो. आनी एक पाव तांणी बोबाट मारली. सर्वेस्पराक जोय. ताचो दुंवर सासनाच्या सासनाक वयर चडत आसा. उपरांत देवदूतान म्हाका सांगलें, अशें बरय, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपोवणें घेतलां तीं सुभागी. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत तीं सुभागी. आनीक पाट म्हणुया. मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत तीं सुभागी. सर्वेस्पोर आमचो एकलोच रोचणार. तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विस्वासान या तर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. जबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत तीं सुभागी. तो गोवली आमी ताच्यो शेल्यो, मोयपासान चोरून सांबाळलेल्यो. ताचे मुखार या तो आमचो देव. आमी ताचो लोक, ताची पोरसां. जबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यांत तीं सुभागी. ताचे दारवंटे काडून येयात. ताच्या मंदिरांत भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात. सगळीं बरोबर गायात नोमान. जबाब, मेंढऱ्याच्या लग्नाचे जेवणाक आपयल्यांत तीं सुभागी. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो. ताचो मायेमोग सासनाक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो.
पिटकेचे पिटकेंक तो विस्वाशी साबाब मेंढऱ्याच्या लोबनाच्या जेवणांक आपोयल्यान ती सुभागी. सगळीं उबी रावया. Sorves porak, sorves porak, Sorves porak, sorves porak, Sorves porak, Sorves porak, गोठ रावात आनी तुमच्यो तोकली उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. Sorves porak, sorves porak, Sorves porak, sorves porak, Sorves porak, sorves porak. Sorves porak, Survispor तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, जेरुजाल्याक फौजीन वेडो घाललो तुमी पळयतल्यात तेन्ना ताचें घोट्टान लागीं पावलें म्हूण समजात. तेन्ना जुदेयान आसात तांणी दोंगरांचेर पडून वेचें आनी शारांत आसात तांणी भायर सरून वेचें आनी खेड्या गांवांनी आसात तांणी शारा भितर वेचें न्हय. तर बरयलोलें आसा तें सगलें पाळोवन येवचे खातीर सूत घेवपाचे दीस हे. ते दीस येतूच गोरबेस्तीचें आनी बाळकांक दूद दितल्यांचें कोटा. देसाचेर व्हडलें संकट येतलें आनी हे संस्थीचेर रागाची शिरोंतूप आसतली. ती तोरवारीन मरोन पडटलीं आनी तांकां कैदी करून सगल्या लोकां मदें व्हरतले. आनी विदेशांचो काळ भरोसोर विदेशी जेरुजाल्याक पांयां तळा मस्तितले. सुर्या, चोंदरीम आनी नोखेत्रां हांचेर खुणां जातल्यो. सोमदीर आनी ताचीं लारां गरजतात तें पळोवन संवसाराचीं कुळां घाबरोन मोरनाच्या आकांताक सांपडटलीं. रितुमेचेर येवचें आसा ते विशीं डुबडुबून मनशां मरतलीं सुकून. तर अंतराळाच्यो सोक्ती कळकळटल्यो. तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडल्या दोबाज्यान कुपावेल्यान आयिल्लो ती देखतली. हें घडूंक सुरू जाता तेन्ना घोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून धरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वागणी तुका क्रिस्त. सृश्टीचो आनी सैमाचो आवय भाशेन सांबाळ करून आमी देवाचे गोवाय. भाव भयणीनो, ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना म्हाका ती कोंबयेचो उगडास आयलो. खबर आहा खंयची कोंबी ती? ती कोंबयेक पिलां आसलीं तीं. आनी ती पिलां ह्या वाटेन त्या वाटेन जेन्ना शिपडलेलीं, धांवतालीं, खेळटालीं, अकस्मात घोण आयली वयल्यान आनी कोंबयेन कितें केलें? ही काणी तुमकां सगल्यांक खबर आहा. कोंबयेन बेगीन बेगीन आपले पाकोटे फुलयले आनी पिलां बेगीन बेगीन त्या पाकोट्याच्या पोंदाक धांवलीं. कोंबयेन आपल्या पिलांक आपल्या पांख्यां खाल आसरो दिलो, सांबाळली, राखून दवरली. कित्याक वयल्यान घोण भोंवता आनी जरी तरी पिलां भायर आसत जाल्यार ती घोण तांकां चपको मारून उखलून घेवन वचूंक शकता, तांचें निसंटन करूंक शकता. कोंबयेन हें काम केलें कित्याक ती आवय. आनी हो म्हजो नियाळ करता आसतना दुसरे वाटेनूय हांव हो विशय पळयलो.
सृश्टी आनी सैमाचो आवय भाशेन सांबाळ करप म्हळ्यार उरफाटें जावपाक जाता. तो सांबाळ आवय भाशेन म्हणटा ते कोणाक लागता हें चिंतपाक हांव पडलो. घडये आमी एक आवय जाल्ले भाशेन जे भाशेन ही कोंबी आपल्या पिलांक राखता ते भाशेन हे सृश्टीचो आनी ह्या सैमाचो सांबाळ करूंक. तशेंच दुसरे भाशेनूय जे भाशेन आमी आमचे आवयक सांबाळटले ते भाशेन सृश्टी आमची आवय, सैम हें देवान जें दिलां ती आमची आवय हें समजून ताची काळजी घेवप, ताका सांबाळप. कशे भाशेन आमी पळोवंक सोदतात तें आमी पळोवया. पूण आयचो विशय जेन्ना हो घेतलेलो आहा, हो आयचो दीस तुमचे फिरगोजेन हें नव्यान भेटयता आसतना गोंयचे पासत, गोंयच्या राज्या पासत भेटयलेलो आसा. आनी ह्या दिसांनी गोंयांत कितें घडटा तें आमी सगळीं जाणा. हाचेर आमकां कोणें कांय सांगपाची गरज ना. आनी गोंयांत जेन्ना एके भाशेन एक चळवळीचें रूप घेतलेलें आसा आख्ख्या गोंयांत, तेन्ना एके वाटेन आसात जे कोणाच्या हातान जबाबदारी आसा, जुट्टी आसा हें सगळें सांबाळपाक. दुसरे वाटेन आसात जे कोण उलो मारतात, जे कोण आपली जबाबदारी सारके पाळिनात तांकां की राख, सांबाळ, बरे भाशेन राखून दवर हें उलो मारपी आसात. जाल्यार तिसरे वाटेन असले मनीस आसात आजून पासून कांयच खबर ना. थोडे आमचे विचून काडलेले मंत्री आमदार म्हणटा म्हाका कांयच खबर ना. थोडे आमचे पोरजेंत आसलेले लोक म्हणटात म्हाका कांयच खबर ना कितें चल्लेलें आसा, कित्याक रस्त्यार येतात, कित्याक बोवाळ मारतात, कित्याक ते डान्स करतात. जायते भाशेचे प्रश्न ह्या दिसांनी आसात. सादो जबाब ह्या प्रश्नाक आमच्या सृश्टीचो, आमच्या सैमाचो, आमच्या गोंयच्या राज्याचो सांबाळ करूंक हे जे मनीस, हे जे गोंयकार आयज रस्त्यार आयिल्ले आसात, हे जे गोंयकार आयज अवेरनेस करूंक टॉक्स दिवपाक भोंवतात, हे जी तरणाटीं रस्त्यांचेर येवन नाचतात, हे जे एक्टिविस्ट आपल्या हातान प्लेकार्ड्स घेवन रस्त्यांचेर उबे रावतात, वो असेंब्लीच्या मुखार वचून उबे रावतात, वो सरकाराचे मनीस जे आसात थंय वचून उबे रावतात, हे सगळे सृश्टी सांबाळपा खातीर. भाव भयणीनो, हे आमकां देणें जें दिल्लें आसा तें सोबीत देणें. आनी आमी जाणा आमचें गोंय कशे भाशेन आसा तें. गोंयचो मॅप जरी तर आमी पळयलो जाल्यार आमच्या गोंयच्या मॅपाक सगळे वाटेन दर्या सोडून दोंगर आसा, म्हणजे वेस्टर्न घाट्स. आनी हे वेस्टर्न घाट्स जे आहा ते एके भाशेन ते कोंबये भाशेन आमचें गोंय आख्खें आपल्या हांक्यान एके भाशेन सांबाळून दवरलेलें आसा, नॉर्थ टू सावथ. आनी ह्या वाटेन वेस्ट आसा त्या वाटेन आमकां दर्या सांबाळटा. देखून जायते फावटी आमी म्हणटा वो पळयता हेर सगल्याक खंय बुट्टी येता, खंय सायक्लोन जाता, खंय आनीक मोडां जातात, खंय दुकोड येता, जायतें जाता. पूण आमच्या गोंयांक कांयच जायना. आनी आमकां काय बरी संवय आसा म्हणपाची, आमचो गोंयचो साहेब आमकां राखता. भाव भयणीनो, जी सैमाची गिरेस्तकाय आमकां दिल्ली आसा आनी ज्या सुवातेर आमचें गोंय बसलेलें आसा, जी टॉपोग्राफी आमच्या गोंयची आसा ती आमकां हो आख्खो सांबाळ आपले आपूण दिता. इतलीं वर्सां, इतले शेंकडे हीच असलीच सुरक्षा आमकां दीत आयल्या. आनी आतां बोवाळ मारपाचो वेळ आयला. जशें पयले वाचपांत आयज आमी आयकता हें बाबिलोनिया शार, बरें मोठ्ठें शार तें. आनी बाबिलोनियेचो जो पावर जो आसलो तो सगल्याक फांगतालो. पूण प्रकाशनेच्या पुस्तकान आयज आमकां मेळटा हें व्हडलें शार, हें व्हड एक अधिकार आसलेलो हो एक बोडवो देवदूत येवन ताचें निसंटन करतलो. आनी तें शेंवटतलें, तें भायर पडटलें, तें चिड्डोन उरतलें. तातूंत भितर भुतां, तातूंत भितर राकेस, तातूंत भितर मेळीं सवणीं आनी मेळीं जनावरां येतलीं. एकाच उतरान ह्या शाराचें निसंटन, ताचें आनीक आनीक नांव उरचें ना. बाबिलोन पडलें हो आवाज जालो. भाव भयणीनो, आयज आमी गोंयकारां, आनी जरी तर फाल्यां आमकां हो आवाज आयलो गोंय पडलें, गोंय सांडलें, गोंय काबार जालें, गोंयांत हो भूत आयला, गोंयांत ह्यो भिरांकूळ जनवारां आनी भिरांकूळ
सुकणी आसात थंयसर सगळी घाण हळशीक पडलेली आसा. हें जरी तर आयकूंक आयलें फाल्यां तुमकां कितें जातलें? बरें दिसतलें आयकूंक? कोणाक तरी आयकूंक बरें दिसतलें? थोडीं जाणां हें आयकत जाल्यार चिंतूंकूच लागत जाल्यार रडटात. भोव करून आमचीं जाणटीं जीं आसात, आमी इतलीं वर्सां हें आमचें गोंय सांबाळून दवरलां, आमच्या पुर्वजांनी तें आमकां दिल्लें आनी आतां ताचें निसंटोन जायत वेता. जें आयच्या वाचपान आयकलां तेच भाशेन जायत वेता काय? असली हळशीक आमच्या गोंयांत येयत आसा काय? असले भुतांचे जागे आमचें गोंय जावपाचें आसा काय? फाल्यां लोक आसुनूय तो नासलेल्या भाशेन जावपाचो आसा काय? भाव भयणीनो, आयज जें कितें चल्ललें आसा आनी जे भाशेन आयज आमचो सरकार फुडें वेता, जे भाशेन आयज आमचो सरकार लोकांचें आयकून घेवंक सोदिना आनी आपणाक जाय तशेंच जावं सेंट्रल पावर म्हणून वो जावं जे कोण कॅपिटलिस्ट आसात तांच्या फोर्सार हें करीत आसात. असलें पडत जाल्यार हें आयचें वाचप दिसता वय आमचें हें असलें जावपाचें आसा. आमचेरूय असलीच घोत येवपाची आसा. ओकाळो कोडसो जो आसा आमकां भोव करून ह्या आमच्या वास्कोच्या शाराक हाचें कोणेंच लिसांव दिवपाची गरज ना. कितले त्रास तुमकां जातात ह्या कोळशाक लागून. तशेंच हें आतां आख्खें मुखारूय व्हरून आमचे जे दोंगर आसात जे आमकां राखून दवरतात एके आवय भाशेन ते कोंबये भाशेन आपल्या पांकोट्यांनी आख्खें गोंय एके भाशेन सांबाळून दवरलां. आनी त्या दोंगरांचेर तावन आमच्यो नदयो व्हांवतात. त्या दोंगरांचेर तावन आमकां जो प्राणवायू आसा, ऑक्सिजन आसा तो आमकां भरपूर मेळटा. ह्या दोंगरांक लागून आमकां पावस जो आसा, मॉन्सून सिजन जो आसा तो बरे भाशेन घुंवता आनी आमकां जाय तितलें उदक आख्खें वरसभर मेळटा. तर हें सगळें जरी तर आमकां दिल्लें आसा जाल्यार ताचें निसंटन करपाचें जें चालू जाल्लें आसा काम तें पळोवन आयज जायतीं जाणां आमी बोवाळ मारता, रडटा, रस्त्याचेर येता, स्ट्रायक कोत्ता, एक्टिविस्ट जाल्या, सगळें जाल्लें आसा. आयचें शुभ वर्तमान भाव भयणीनो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता ह्यो निमाण्यो घडयो, निमाणो जोडटेचो दीस. हो निमाणी वस्तू ज्यो जावपाच्यो आसात. एके फौजीन जेरुजाल्याक वेळो घाल्लो तुमी पळयतात तेन्ना समजात जाले आतां दीस आयले. जेन्ना ह्यो वेगवेगळ्यो खुणा तुमकां दिसती पडटात, जावं नोखेत्रां विशीं, जावं चोनरिमां विशीं, जावं कुपां विशीं, जावं सृश्टीन जें कितें घडटा त्या दुयेंसां विशीं अशें जाता तेन्ना समजात की दीस लागीं पावले. आनी असले दीस येतात तेन्ना जीं कोण गर्भेस्त आसात, जीं कोण बाळांक दूद दितात तांचें कोटा, कित्याक तांकां चड त्रास जातले, आवयांक चड त्रास जातले. ज्यो आवयो जल्म दिवपाच्यो आसात आनी ज्या आवयांनी जल्म दिल्लो आसा तांकां खूब त्रास जातले. कुडीचे त्रास जातले, तशेंच मनाचे काळजाचे त्रास जातले, भावणाचे त्रास जातले. कित्याक तांचे मुखार तांचीं भुरगीं मरोन पडटलीं. खंयची आवय सोंशीत आपलें भुरगें आपल्या दोळ्या मुखार मरोन पडटा तें. आनी हें कित्याक जें आमी पयल्या वाचपान नियाळ्ळां, जें वातावरण आयज आमी बदल्लेलें आसा आनी बदलत आसा ताचे विशीं कांयच जायनाशें दिसता. हें तर अशेंच चल्लें जाल्यार फाल्यां असली गत येवपाची आसा. एडवायस दिला आमकां ह्या वाचपान करीत भाशेन जीं कोण शारांत आसात तांणी पडून वचचें, भायर सरचें. कित्याक हें शार आतां काबार. खंय वेतले हांगाय आमकां म्हणपाची संवय जाल्या पोर्चुगीज पासपोर्ट कर आनी वच, लंडन वच ऑर पुर्तुगालाक वच. आतां थंयसरूय बीन जायते प्रॉब्लम जाल्ले आसात. शारांतलो भायर सरून वच, दुसरे कडेन वच, कित्याक हें निसंटन जावपाचें आसा. आनी जायते जाणांनी घोडये हें ऑप्शन चिंतलेलें आहा काय पळय हिंगा आनी गोंयां रावन फायदो ना. सोड खबर, हिंगा पागार सारकें मेळना, हिंगा काम सारकें मेळना आनी हिंगा आतां आमचे गोंयकार उणे जायत आयल्यात, भायले आयल्यात, उद्योगपती आयल्यात, आमचो गव्हर्मेंट जो आसा तेका आमचें पडलेलें ना. चल या हांगासर सांगलां भायर सरून वच. जाल्यार भाव भयणीनो आनीक एक वस्त सांगल्या, ती तोरवारीन मरोन पडटलीं आनी तांकां कैदी करून सगळ्या लोकां मदें व्हरतले.
आनी विदेशांचो काळ भरोसोर विदेशी जेरुजाल्याक पांयां तळा मस्तितले अशें जाल्लेलें आसा काय आमकां? आयज कोण चलयता काय आमचें राज्य? आमी विचून काडलेले आसात तांकां इल्ली तरी पदवी आसा काय? तांकां जेन्ना प्रश्न केल्यात तेन्ना तांचो जबाब म्हाका खबरूच ना, आमकां विचारीच ना, आमचे मदें डिस्कस करूंकूच ना. आनी जरी तर विचारले आमी परतें लोकांक, आतां लोक सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी वचून आपल्या MLA फाटीक लागलेले आसात. आमचो मेमोरंडम हो आमचो प्रश्न, हे 3 प्रोजेक्ट्स येतात ते आनी हेर जे प्रोजेक्ट्स येतात ते कोणा पासत, कित्या पासत आमकां नाका. आयज नारो गाजलेलो आसा, आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका, आमकां एक्सटेन्शन ऑफ हायवे नाका, आमकां ट्रान्समिशन लायन नाका, आमकां कोळसो नाका. आयज नारे गाजलेले आसात आनी हे नारे गाजयता आसतना आमच्या नांवान हो नारो गाजोवपाक धाडलेले आसात ते म्हणटा आमचें कोण आयकना, आमकां कांयच खबर ना, कोण चलयता काय राज आमचें. घडये जांच्या हातान आयज पदवी आसा, जांच्या हातान पयशे आसात, तांणी घडये सुटकेसी दिवन तोंड बंद केल्लीं आसात, तांच्यो फायली तयार केल्ल्यो आसात, ते घडये आयज राज चलयता आपल्या फायद्या पासत. मनशांक कडलो फायदो आनी सृश्टीक कडलोय फायदो, सगळ्या वाटेन लुटमार. गोंय काबार जाताशें दिसता, तोरवारीन मरोन पडलेल्या भाशेन. आयज घडये भायल्या दुसऱ्या गांवांनी जाता तशें आमच्या गांवांत घडये जायना. तोरवारींनी मारून उडोवप, कोणाक शूट करप घडये आजून पासून जावंक ना. हाचे मुखार घडये जायत, पूण सद्याक पासून जावंक ना. तेन्ना ज्यो वस्तू आयज आमचो सरकार करता आनी एक कॅपिटलिस्ट करता ते दुसरे वाटेन आमकां तोरवारीन मारून उडयल्ल्या भाशेनूच, तें दुसरें न्हय. जाल्यार असल्या वेळार आमकां एक एडवायस दिल्लो आसा, हें सगळें घडपाचें आसा, तें घडटलें. हें सगळें घडूंक सुरू जाता तेन्ना घट्ट रावात, तुमच्यो तकल्यो उखलून धरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. भावा भयणीनो, जरी तर हें सगळें जें आयज आमचे भोंवतणी घडटा ती जरी तर आमकां एक खुणा आमचे सोडवणेची की आमची सोडवण लागीं पावल्या म्हूण, जाल्यार खुशाल जावपाचें. आमी दुखी जावपाक गरज ना, भिवपाची कांयच गरज ना, खुशाल जावपाची गरज आसा. कित्याक ह्यो सगल्यो खुणा भिरांकूळ, भिरांत दिसता. एके वाटेन कोरोना व्हायरस आयिल्लो आसा, तें सारकें बरे भाशेन सांबाळूंक आमच्या सरकारा लागीं जावंक ना. कंट्रोल करूंक जातालो तो फायदो पडोवचे पासत सोडून दिला. जशें आमच्या वास्कोच्या शारान घडलां, सगळ्याक लॉकडावन जाल्लो, पूण वास्कोच्या शारान मागूनय लॉकडावन कर म्हणलें तेन्ना गव्हर्मेंटान करूंक ना. हाचें कारणूय आमी जाणां. कोळसो जो आसा तो ट्रान्सपोर्ट करपाक जाय आसलो, लॉकडावन करीत जाल्यार तें बंद जातलें, सरकारान बंद करूंक ना. कितलीं जाणां आमचीं भाव भयणां मरून गेलीं. आनी आख्ख्या आमच्या गोंयांत जी कोविड-19 डेथ्स जालीं तातूंतलीं सुमार 55% 55% आनी लिटल मोर वास्को शारांतली, वास्को वाठारांतलीं. घडये दूख आमकां, एके वाटेन भिरांत आमकां, एके वाटेन घडये आमी पयशे घेतलेले आसात कोणाचे, जे कोण उद्योगपती पयशे दितात वा जे कोण आमदार मंत्री तांचे एजंट म्हणून वावर करतात तांणी दिल्ले आसात. घडये आमची इलिगल घरां आसात वा आमी कितें इलिगल बांदलेलें आसा तें सांबाळपाक जाय. एके भाशेन तलवार दवरलेली आसा आमच्या गोड्याचेर, जाप काडशी पडटली, जाप काडशी गुडी पडटली, तोंड बंद कर, ओगी राव, कोळसो खा. आनी आमचे मदलीं जायतीं जाणां हें करतात. ओगी आसात कोळसो खातात, ओगी आसात भिरांतीन आसात, घर मोडटलें, दुरीग मोडटलें, हें मोडटलें. ओगी बरीं आसात भिरांतीन, आमकां ताणें गव्हर्मेंट जॉब दिला, तातूंतलीं काडटले, आमकां ट्रान्सफर करतले, पयस धाडटले, भिरांतीन आसात. भिरांतीन राव म्हणून सांगूंक ना. तोरवारीन मरता जाल्यार मोर म्हूण सांगलां, ना जाल्यार घोट राव आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून धरात. आमी धरल्या काय? हो प्रश्न आमकां आयज सगल्यांक, ह्या नोवेनान वांटो घेतल्यांक, आमचें गोंयांत जेन्ना हें सगलें घडलेलें आसा, तुजी तकली खंय आसा? वयर उबारून दवरल्या काय भिवोन पोंदाक घातलेली आसा? आयज तूं घोट आसाय काय सगल्यो दुसऱ्यो वस्तू पळोवन भियेल्लो आसाय? ना, भायले पुलीस आयल्यात, ताणें गुडी मारीत जाल्यार आमचेर कोण जबाबदार जातलो? कोण घेतलो त्यो गुडयो? कोण गोंयकारांक घेवपाक जाय? आमकां कोणाक नाका.
आयज आमचें कोण आयकता? इतले पयले आदीं जे चळवळी केल्यो ताचो कितें फायदो जाला? तातूंत आनीक एक खेरीत प्रश्न येता ह्या दिसांनी, आनीक मातशें रावन हो प्रश्न आनीकूय येतलो. चर्च लेड मुवमेंट्स कितले सक्सेसफूल जाल्ले आसात हेज्या पयले, आनी हो म्हूण जातलो जें कितें सगळें चल्लेलें आसा ताचो दुसरोच अर्थ काडून दाखोवपाचे प्रयत्न चल्लेले आसात. आमचें गोंय सांबाळूंक जाणी आपले पांकोटे एके भाशेन उक्ते केल्ले आसात, वो जे कोण आपणाची जाणटीं जाल्ल्यांक वो म्हातारीं जाल्ल्यांक, दुयेंत पडलेल्या आवयक जे कोण तांचे कॅर घेवपाक सोदतात तांचे मदें फुटी घालपाचे प्रयत्न चल्लेले आसात. देखून वेगवेगळे जमे आयज गोंयांत येयत आसात, आनीकूय घडये येतले. कित्याक जरी तर गोंयकार एकवटान येता म्हणून कळले जाल्यार जांकां हाचेर आडकोड हाडपाची आसा ते फुटी घालीत रावतले आनी आजून घालतात. असल्या वेळार ही उतरां भोव गरजेचीं. घट रावात, तुमच्यो तकल्यो उखलून धरात. तर भाव भयणीनो, आयज घडी जायतीं जाणां भायर सरल्यात. जायते जाण एक्टिविस्ट म्हणून भायर सरल्यात, जायते जाण आपूण गोंयकार म्हणून भायर सरल्यात. आयज तरणाटीं भायर सरल्यात. आमची चिखलेची तरणाटीं, तुमची वास्कोची तरणाटीं, बोगमाळो, ही सगळीं तरणाटीं जीं ह्या वाठाराक आसात तीं आयज लागीं येवपाक लागल्यात. आनी तांणी लागीं सरोन जो वावर फुडें व्हेल्लो आसा तो पळोवन दुसरीं तरणाटीं जावं नॉर्थ गोवाचीं, सावथ गोवाचीं सगळीं आयज बाराबर येवपाक लागल्यात. ही तरणाटीं आयज घट रावन आपल्यो तकल्यो उखलून दवरूंक सोदतात. आनी जरी तर कोणें तांकां विचारलें कित्याक कोत्तात तुमी, तीं आयज गर्वान म्हणूंक शकतात आमचें गोंय राखूंक, आमचो फुडार राखूंक आमी आयज मुखार आयल्यात. तर आमकां जण एकल्याक भाव भयणीन हो प्रश्न, तूं खंय आसाय? तुजी तकली खंय आसा? तूं कितलो घट आसाय? ओ तें तलवार घेतली आनी तुजें हें गोंय, तुजो हो गांव त्या पडलेल्या बाबिलोनिया भाशेन जंय फकत भुतां आनी जंय मोडी पडलेलीं आसात, जंय देंवचार आनी जिन्सा तरेची अळशिकेची आनी भिरांकूळ सुकणीं जी येतात, असलो गांव आमचो करून सोडपाचो आमी आसात. चिंतुया. आनी जरी तर आमकां हे आयचे मिसाचे भेटेन ही करपा जाय समजून घेवंक. आयज आमी ह्या भाग्यवंताची, आमच्या आस्काऱ्या भाग्यवंत आंद्रेची परब मनोवंक जी आमची तयारी करता, ताजें जरी तर आमी इल्लेशें घेतले जाल्यार उबी रावन स्वता पासत झुजूंक शिकुया. आमचें तोंड उगडूंक शिकुया. जें कितें आमकां कळना, समजना ताचे प्रश्न विचारूंक शिकुया. आनी अशें करता तेन्ना हे मिसाचे भेटेन ही जण एकल्याक आमकां करपा. जेन्ना आमी ह्या भेटेन वांटो घेता तेन्ना एक समुदाय, आमी एक कम्युनिटी कशी ह्या बलिदानान वांटो घेता, समरमणी करता. आनी ही समरमणी करता ती आमच्या सृश्टींतल्या आयलेल्या पिकाची. एके भाशेन आमची सृश्टी, आमचें सैम आमी ह्या आल्ताराचेर उबारता हे मिसाचे भेटेन. आनी देवाक जेन्ना ते आमी उखलून दिता तेन्ना होच देव, होच आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपल्या मासा रोगतान बदलून ते आमकां परतें दिता. तूं घेवपाक तयार आसा काय ना हें तुजेर दल्ललें आसा. तर ही कृपा आमकां सगल्यांक जण एकल्याक मागुया आवय भाशेन. म्हणजे आमी जण एकलो हे आमचे सृश्टीक आवय जावंक, आमच्या ह्या गोंयच्या सैमाक आवय सारकी जावंक, आमचेरूच पासून वायट घेवन ताची सुरक्षा करूंक. वो दुसरे वाटेन ही आमची सृश्टी, ही आमचें सैम, आमची आवय, देखून आमी ताची काळजी घेतले, आमी ताची सुरक्षा करतले. हीच बासावणी करून हे भेटेंत आमी वांटो घेवया. सगळीं उबी रावया. आमची थोडीशी मागणी आतां आमी देवा मुखार दवरुया. आमचे सगळे धर्मीक फुडारी देवान रचलोले सृश्टी राखूंक आनी सांबाळूंक आमकां शिकोवन दीत आसात. तांकां सगल्यांक राख, सांबाळ आनी बरी भलायकी फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय.
आमचे फुडारी दुसऱ्यांच्या जिवितांत बरेपण हाडूंक वावुरतात. तांणी सगळ्यांनी पोरचे खातीर बरो वाव नेटान फुडें व्हरूंक भागिवंत आंद्रेचे मोजोतीन देवाचो भरपूर आशिर्वाद तांचेर मागुया. दोयाळ बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आयज आमी वाडे, मुंडवेल आनी GSL हाचे फुडल्यान रावतेली आमच्या आस्काऱ्या भागिवंत आंद्रेचे 100वें समोर ओंपता. आमच्या जिवितांतले कोश्ट, प्रोश्ट आनी हेर वायट सोंपूंक आमी एकामेकाक आदाराची जावंक भागिवंत आंद्रेची मोजोतीन आमचेर बापाचो आशिर्वाद मागुया. दोयाळ बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आयज वेता थंय कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून दोर मनशाच्या काळजांत भिरांत पडलोली आसा. भागिवंत आंद्रेचे मोजोतीन ही भिरांत पयस जावंक, देवाचेर भावार्थ वाडूंक आनी तशेंच ही पिडा कोबार जावंक तेच भागिवंत आंद्रेचे मोजोतीन देवा लागीं मागुया. दोयाळ बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. आमच्या मुखेल मंत्र्या पासत मागुया. आमच्या एनवायरमेंट मिनिस्टर, पावर मिनिस्टर, आमचो होम मिनिस्टर तांचे पासत मागुया. कित्याक ह्या दिसांनी जायते बरे निर्णय तांणी घेवचे आसात. पोरजे पासत जे पोरजेक बऱ्याक पडटले तसले निर्णय तांणी घेवंक आनी जे कोण आपल्याच फायद्याक सगळें लुटून खावंक सोदतात तांचेर आड तांणी निर्णय घेवंक आमी जण एकलो तांचे पासत देवाचें बोळ मागुया. दोयाळ बाबा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बाबा. ओगीच रावन आमची जण एकल्याची मागणी देवा मुखार दवरुया. स्वर्गीच्या बापा, तुका आमी दिनवासता कित्याक धाराळ देण्यांनी तुवें आमकां आनी आमच्या ह्या पृथ्वेक भरले. आतां तुजे मुखार आमी दवरल्या ती मागणी हे आमचे भुंये पासत मानून घे आनी तुजे कृपेन आमी सुरक्षीत आसूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. संसारांतल्यो मोजात भेटू तुका सायबा नाका जाल्यो इतल्यो जात्यो आनी होळग्यो ओगोणिता कश्यो मात्यो इतल्यो जात्यो आनी होळग्यो ओगोणिता कश्यो मात्यो तुझ्याच मोगाक पुताक धाडून पातकी सोय बांदून तोच बेट तुका करता पडून आनी आमचेर काकलो देवून तोच बेट तुका करता पडून आनी आमचेर काकलो देवून. म्हज्या भावा भयणीनोय म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या आपले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे निके पवित्र विचार दवक सर्वस्वर मानून घेव. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानांक भेटूंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक आमकां तुजे कृपेचें बोळ दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, स्वर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावन ह्या संवसारान सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकवण सगल्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांचे बुनयादीर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दोलबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोडबराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोठुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन बोळा वरवीं तुवें आमकां सोडली. सोमिया संवसाराच्या सर्वोंडार आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उपकार करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां, बागयोन जुजे वाज, बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी बागयोन आंद्रे आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपुतवेदार बापा, सुरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचें गोंय आमचें दायज.
आमची सृश्टी आमचें दायज, आमची ही पृथ्वी आमकां देवाच्या मोगाची खुणां ही राखूंक सांबाळूंक आवय भाशेन आमी जावंक आनी आवयचो सांबाळ करता तशें आमी आमचे सृश्टीचो सांबाळ करूंक तयार आसा देखून सगळीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना बापाक उबारुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलत कोर. देवाची शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलत कोर. देवाची शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगतां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोमी म्हणटा सदांकाल संवसार सरपर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसां. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या दयाळ बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोसान भरल्याय. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या बाबा भयणीच्या एकवटांतली वेगळीं सरूंक कदींच आमकां निर्मू नाका. उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचेर ओड उपकार. Samci Modi, Father Bolmex, Dr. Bolmex Pereira, o Ciclesa Padvigar, Sanai Pavitri Misaci Bed, Somromli, and Devachutar Purgotli. Ya Yatnika Padvigara Shanavan, and Mizon Ekleshanavan, Amikal Santown, Devaran Kurmundown, and Devasapurpur Ashirvad, Tacha Ya Samajik Vaurashir, Tacha Munyar Planchir, आणि गोंडी कार्याचेर आमी मागता. काळजांतान फादर तुका देव बरें करून. भाग्यवंत आंद्रे आमचे पासत विनंती कर. जेजू क्रिस्तान बसला ते आमकां फावो जावचें. प्रार्थुया. वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, शुभ वर्तमान परगटूंक आनी परजेचो गवळी जावंक जेजून विचून काडलेलो भाग्यवंत आंद्रे आपल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन खुर्सार मरोपर्यंत जेजूक विस्वाशी रावलो. ताचे विनवणेन आमकां सगल्यांक, पूण भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवट पर्यंत जेजूक विस्वाशी रावंक बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासना. देवाचो आदार आसूं सदांच आमचे थंय. आमेन. भाग्यवंत आंद्रेचे मजतीन सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. आमच्या आस्कऱ्या गालिल्या लोकांच कुडीच्या मोगाच्या शिसाची सुच्या मोजूत कोर गोरजांनी आमच्या मोगाच्या शिसाची सुच्या मोजूत कोर गोरजांनी आमच्या जेजूच्या उल्या कोई म्हणू दर्यानी से दिले सोडू मनशांक दूर पिकावी जावू साक्षी दिली रोगोत मारू मनशांक दूर पिकावी जावू साक्षी दिली रोगोत मारू सादांद्रे आमच्या नोमुड्या क्रिस्ताचे सैनिक कोर आमकां ओय म्हणून कुल्याचे सुच्या गोवायकूर राजा देवाच्या ओय म्हणून कुल्याचे सुच्या गोवायकूर
Galilia, locaci cudicia, mogacia și Jesucia, mozut gore gorzani amcia, mogacia și Jesucia, mozut gore gorzani amcia, Jesucia ulea coi moro, Doriani sedile soru, Munchandor picarvi savu, Sakshi dili rogot poru, Munchandor